भाग्यवान कुर्साचे करुणे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचें उतर आमकां जण एकला म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27. पूण त्याच कडेन जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भिया नाकात. धैर्य घेया म्हज्या मोगाचें न्हू आयच्या दिसान देवाचें उतर आमकां जण एकला म्हणटा धैर्य घेया भिया नाकात हांवूच तो. तुमच्या कश्टान अकंतान दुखाच्या वेळार इराराच्या वेळार बेजाराच्या वेळार अस्कतकायच्या वेळार असमाधानाच्या वेळार धैर्य घेया हांवूच तो भिया नाकात. तसल्या जेजूक ह्या तसल्या देवाक ह्या सकाळच्या आमी अर्घ दिवया वाकणया दिनवास या स्तुती करया कित्याक तो आमचो आदार तो आमचो सर्वस्व तो आमचे कोटे तो आमचो आसरो तो आमचो सडवंदार. ह्या सकाळच्या वेळार तसल्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. मोगाळा बापा ह्या वेळार तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा दिनवासता. बापा आयचो दीस तूं आमकां फावो करनासाय. बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्तच्या भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्तान आमकां धुवन नितळ कर. बापा तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर. बापा सर्गीच्या सक्तीन आमकां भर सर्गीच्या ध्यानान आमकां भर. हर एक वायटांत हांव आयचो दीस आमचो निवार. बापा तुज्या पुता जेजूच्याच नांवान आमकां आशिर्वादा बेसांवां कृपा आमच्या जिवितां वाळून दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू हे गायनाद्वारे जेजूक आज आमी अर्घ दिवया वाकणया दिनवासया तो वर्तो आनी वर्तो जावन आसा. देवाचो मोगतो आमकां सदां लाभचो कितलो अपरिमीत देवाचो आमकां सदां लाभचो. तो तुकोंक जायना मेजोंक मेळना वर्णूक कितलो अपरिमीत देवाचो मोगतो आमकां सदां लाभचो. कितलो अपरिमीत देवाचो मोगतो आमकां सदां लाभचो. लोकांनी लोकांनी वर्णन केल्यारी लेखाक नाही मेळसो. लोकांनी लोकांनी वर्णन केल्या लेखाक नाही मेळसो.
त्या दर्याच्या गुंडायेन त्या दर्याच्या गुंडायेन आकाशाच्या उभायेन सर्वांकी मिटोसो त्या दर्याच्या गुंडायेन दर्याच्या गुंडायेन आकाशाच्या लांबायेन सर्वांकी मिटोसो कितला परमेन वैसम्या तुझ्या मगा मीतम्यांना तू वर्तो आणि वर्तो जाऊन असाय तुझी काकूत आमचे देवय तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर आशीर्वादा या सकाळी चलो आमच्या जणकलांची देवय म्हणून आम्ही तुझ्या लागीं परतून मागता प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मगाच्या सकाळी चलो देवाक अर्घ येत आसतना अशे दोन टेस्टमनी आमी आयकुया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखाणया. हांव सिस्टर हिल्डा नेपाल थावन दोगां कोरियन सिस्टरांची साक्ष दिवंक आशेता. सिस्टर जम्मा आनी सिस्टर मार्ता सेंट पॉल कॉंग्रिगेशनाची नेपालांत पोकारा म्हणल्या गांवांत साबार वर्सां हळ्ळ्यांनी वचून वखद दिवन दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करनासले. साबार इस्कॉलाक वचनासलेल्या भुरग्यांक इल्लें शिकोवन तांकां ब्रेड वांटतना पुलीस येवन तांकां धरले. क्रिस्तांव करतात म्हणलें नीब दिवन तांकां थंय थावनूच जैलांत सप्टेंबराच्या 12 तारखेर घाले. नेपालच्या बिसायबान पाद्र्याबांनी सिस्टरांनी मस्त जाणांनी ट्राय केले तांकां जैलांतल्यान सोडोवंक, तरी निर्फळ जालें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केली. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें साबारांनी ओट्टूक मेळून रिपीट करून मागलें. नोव्हेंबराच्या 22 तारखेर तांकां जामिनेर सुटका लाभली. केस आजुनूय चलोवन आसा. हें वर्तें आजाप देवान केल्ल्या खातीर आमी काळजांत थावन अर्घां दिता. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाच्या मागण्या वरवीं हें साध्य जालें. तांकां देव बरें करूं म्हूण आनी तांकां समेस्तांक देव दाराळ आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागता. अर्घां तुका सुमयान जेजू, होगलाप तुका सुमयान जेजू. Praise the Lord, brothers and sisters. My name is Jennifer D'Souza from Dubai. I'm here to testify about my mom. Her name is Celine Soares. On 14th of November 2021, my mom was diagnosed with massive heart attack and she was immediately rushed to hospital. And my mom's friend and my mother-in-law had put petition for her on Brother Prakash's intercessory group. And by the mighty power of Almighty God and powerful intercession of the group, God gave my mom second life and came back home within 3 days from the hospital. Now her health is improving day by day. I would also like to thank God for healing her from severe leg pain which she was suffering for past many years. Truly I believe our God is a faithful one and His love endures forever. There is mighty power in every word of God. As the word of God says in Lamentation chapter 3 verse 22 to 23. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercy never comes to an end. They are new every morning. Great is your faithfulness. Dear brothers and sisters, do not give up your faith. With faith we can be healed. Also, I would like to thank God for making my children renewal of visa without any fines and obstacles. And last not the least, I would like to thank entire Divine Mercy Group for intercession day and night for all His people in this world. And I pray with this Bible verse from Numbers chapter 6 verse 24 to 26. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace and in all your work. Amen. या सकाळच्या वेळा आमी जणकले जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 to 12 पर्यंत आमी सांगात म्हणून उच्चार्याने म्हणया. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सवे आसलो, शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे आसलो. सर्व वस्तू ताच्या मार्फत रसन जाल्ल्यो आनी रसली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयिल्ली ना. रसले हर एक वस्तून ताचे तोंड जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशाक उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता, ताका आटापोवंक काळोखान एमती जालें ना. देवान धाडलेलो एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुवांव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो. आपणा मरिफा समेस्त आनी सत मनशाक उजवाडा विशयां साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो.
उजवाड तो नाही असलो, उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयलो. हर एक मनशाक उजवाड येतलो. खरो उजवाड संवसार येवचो आसलो, तो संवसारांत आसलो, पूण ताच्या समरिफान जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताकाच ताचे घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ह्या सकाळचे त्या देवा अर्घ येत आसतना परत 2 टेस्टमनी हांगा आसली आयकुया, ताका आमी स्तुती करया. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव हन्ना वर्तावन कॅथरीन फर्नांडीस उलयतां. पयल्यान देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. म्हजो घोव सौदींत कामांत आसलो ऑफिसांत. अचानक म्हळ्यार बरी बसान ताका कामाक नाका कित्याक कंपनींत रेड मार्क आयला म्हूण सांगलें. म्हजो घोव टेन्शनान पडलो. प्रेशर हाय जालें. आमी हांगा मस्त टेन्शनान पडलीं. म्हजे धुवेन तुमकां पेटिशन धाडलें. आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी मनांत रावलें. आनी हांवें जेजू लागीं इतलेंच मागलें, बाळक जेजू, तुज्या जल्माचें आचरण करूंक आमी व्हडा खोशयेन अत्रेगून आसात. तेच परी आमच्या जिवितांत तुज्या जल्मा वेळी आमचे मुखामळार हांसो दी. कित्याक तूं जाणा आमी जायत्या रिणार आसात. तेच घडये म्हज्या घोवान दुसऱ्या कंपनींत CV धाडून दिली. 2022 जानेवारी 1 तारखेर म्हज्या घोवाक बरें काम फावो केलें. देवाक जावं अर्गां आनी महिमा. तशेंच म्हज्या घोवा खातीर मागलें. तुमकां सर मागण्यांच्या टिमाक देवाची विंचणार आशिर्वादां आनी बरी भलायकी मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, आमेन. प्रेज द लॉर्ड. पयले हांव देवाक अर्गां दितां. जायतो उपकार देवान म्हाका केल्ल्या खातीर. आनी हांव मुंबयतान उलयतां. म्हजें नांव बेन्नी. लास्ट फेब्रुवारी 2021 हांव इल्लें डिस्टर्ब आशिल्लें आनी ब्रदर प्रकाशाक हांवें मॅसेज घाली आनी तक्षण ब्रदर प्रकाशान म्हाका मॅसेज धाडली की जॉन 16:13 वाचूंक. आनी तें वाचतीत आसतलें. एका हप्त्या भितर म्हजें प्रॉब्लेम सॉल्व जालें. तशेंच हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज घाल्ली आसली की ब्रदर म्हज्या धुवे खातीर लायफ पार्टनरा खातीर मागोंक. आनी 10 म्हयन्या भितर म्हाका म्हज्या चेडवाक लायफ पार्टनर मेळ्ळो आनी म्हज्या चेडवाचें बरे भशेन काजर जालें. तशेंच हांव देवाक अर्गां दितां. इतलो व्हडलो उपकार देवान म्हाका म्हज्या खातीर केल्ल्या खातीर. आनी खंयचेय कश्ट नासतना हें नासतना डिस्टर्ब जायनासतना बरे भशेन काजर जाल्ल्याक देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव अर्गां दितां. थँक्यू म्हणटा. आनी प्रत्येक जाण तांच्या मुखांतर सगळीं देवाची उतरां सगळ्या संवसाराक पावोवन दी. सगळे आत्मे बचाव जावन दीत म्हणून हांव मागतां देवा लागीं. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोठ्या नियाळाक आमी ह्या साम चॅप्टर 91 वर्स 5 पळय देवाचें उतर म्हणटा, रातच्या आकांताची दिसा वेळार उबतल्या बाणाची कसलींच भिरांत तुका आशिना. पळय बापुरबायची ओळी पळय म्हज्या मोगाच्या न्हू. रातच्या आकांताची. आज आमच्या राती कितले अकंत आमच्या जिवितांत आयला जांफरो. कितें बरला कितले बाबडीन म्हाका सांगलें आसा की ब्रदर राती 2-3 वरां एकदम भिरांत आयल्या बरी जाताली आमकां. परतून ते नायट वीथ जीजस 3 मिनटाचो व्हिडिओ घालून ते युक्रिस्त थंय पातयेणी दवरून ते युक्रिस्त नदर लावन बसल्या वेळार ती रातची भिरांत आमचे तोंड पयस केला. बरी न्हीद आमकां पडला, बरी न्हीद. कित्याक म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमची नदर ते युक्रिस्त थंय दवरल्या कारणा खातीर. साम 34:5 म्हणटा की ताचेर नदर लाया. ताचेर आमच्या कश्टाच्या वेळार, आमच्या अकंताच्या वेळार, आमच्या अस्कतकायच्या वेळार, आमच्या इराऱ्याच्या वेळार, आमच्या बेजाराच्या वेळार, कावचणीच्या वेळार राती उठोन आमी भोंवतां जावं फ्रो चिंतेर रावतां. त्या वेळार त्या जेजूचेर नदर लाया. खंय कुर्सिफिक्स आसा तुमच्या घरांत त्या कुर्सिफिक्सचेर नदर लाया. म्हज्या मोगाचेर थोडो वेळ मागणें करून रावा. ताचेर नदर लाया. नाजाल्यार जितले चिंता सगळी रात तुमची पाड जातली. म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर तुमची चिंता सुमेच्या हातांत समर्पीत करा. कित्याक हांगा देवाचें उतर म्हणटा की परतून पळय रातच्या आकांताची दिसा वेळार उबतल्या बाणाची कसलींच तुका भिरांत आशिना. कसलींच तुका भिरांत आशिना. कित्याक साम 91 वर्स 1 and 2 पळय. साम चॅप्टर 91 वर्स 1 and 2 अपूर्व म्हणटा. कित्याक म्हणल्या विशयांत
जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता, परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आणि सर पदवीधराच्या सावळेंत वस्ती करता. तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तो एक सर्वेस्परा म्हणटालो कित्याक तो सर्वेस्परा म्हणटा तू म्हजो आसरो आनी मुझे कोटे. तूंच म्हजो साम चॅप्टर 18 वर्स 1 पळा. साम चॅप्टर 18 वर्स 1 तूंच म्हजो आसरो आनी तूंच मुझे कोटे जावन आसा. साम चॅप्टर 18 वर्स 1 आपुरबायन देवाची उतर स्वतर म्हणटा की आमकां पळय म्हणजे मगो आज तूंच सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. तू मुझे बळ आनी दुसरें बळ म्हाका ना. हर एक दीस संवसारांत मेस्त आसतना थंय तशें जालें, हांगा अशें जालें, आज थंय कितें जाता, हर एक अकंताचीच घडीत आमी आयकोन आसा. हर एक घडी अकंत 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 आयकोन आसा. साम 18 वर्स 1 परतून वाचचे घडी पर आमी. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. तू मुझे बळ, सर्वेस्पर मुझे खडाप, मुझे कोटे, म्हजो सडवंदार, म्हजो देव, मुझे खडाप. हांव ताका एकल्याक मात्र शरण येता. हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर म्हज्या मगजच्यान मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27 पळया. जेजू उदकाचेर चलता आनी जेजू त्या शिसांक मेळ्ळो वेळा 26 पळया. उदकाचेर तो चलोवन येतालो ते पळोवन ते इतले घाबरले की ते मेल्ले म्हणून तांणी भियोन बोब मारल्या वेळा वर्स 27. पूण त्याच कडेन जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो भियानाका. ताणें भियालीत की ते उदकाचेर चलोवन मेल्लो कोणी चलोवन येता म्हूण ताणें चिंतले, घाबरले, ते अकंतान बुडले म्हज्या मगजच्यान. तेन्ना जेजू म्हणटा पळय म्हणजे अकंत आमच्या जिवितान केदाळा चडोवन वेता, कश्टां केदाळा सांपडटा हांव, केदाळा दोळ्यांतले दुकां गळयता हांव, कश्टाचे मुळे आमचे जैत वेल्ल्या वेळार देव दोस्त जेजू आमच्या जिवितांत सांगता. हर एक कडेन म्हणटा की धैर्य घेया, हांवच तो भियानाकात, हांवच तो भियानाकात. हांव तुमच्या लागीं आसा, तुमच्या सांगात आसा, तुमच्या थंय आसा, हांवच तो भियानाकात. हालेलुया, हालेलुया. त्या परतून साम चॅप्टर 46 वर्स 1 and 2 पळा. साम चॅप्टर 46 वर्स 1 and 2 आपुरबायन देवाचे उतार आम्हा सर्व आमकां म्हणटा की देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ. कष्ट आकंतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तो तयार. आमचो देव म्हज्या मगजच्यान कश्टांत आनी अकंतांत आमकां आदार दिवंक आसचा तसलो देव जावन आसा. देखून भुंयकांपात जाल्यार दोंगर दर्याचे गुंडाय पडत जाल्यार दर्याचे उदक गरजून फेणत जाल्यार आनी ताचे उसांबळ्यान दोंगर तरतरती जाल्यार आमी भियोवची नाव. दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा. दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा. दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा. म्हज्या मगजच्यान आज तसो देव तीस सकत तसो सडवंदार आमच्या सवय आसा. त्या खातीर म्हज्या मगजच्यान साम चॅप्टर 23 वर्स 4 पळय. साम चॅप्टर 23 वर्स 4. काळक्या फालक्यांत हांव चलांतरी कसलेंच वायट हांव भियाना. कित्याक तू म्हज्या सवय आसाय. हर एक दिसा देवाक अनुभव करूंक जाय म्हज्या मगजच्यान. आज बासोणी हांव केदाळे म्हणटा हो बासोणेचो बायबल जावन आसा. बासोणी हर एक दिसा देव आमच्या म्हज्या पुता भियानाका, म्हज्या पुता म्हज्या लागीं राव, पातका पाठ कर, पश्चाताप कर, नवे जिवित घे, हांव तुजो फुडार आशिर्वादीत करता. म्हज्या मगजच्यान ही बासोणी आमी सदांच वाचूंक जाय. कितली बासोणी वाचून पळया. आज कितले लोक अद्भुत अजाप जोड घेवन आसात. कितली पावणी जेजूच्या मोगा लागीं रावून आसात. येवू क्रिस्त तें एक साव रावया. म्हज्या मगजच्यान आतां लॉकडावन उणें जालें. आमच्या फिरगेचेर मिसाचें बलिदान आसा. आतां ऑनलायन पळोवचें न्ही, मिसाक वचा. ते जिवंत जेजूक आमचे जिबेर घेवंकचे भाग आमकां ते देवान फावो केला. ते देवान आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्तचे मास आमच्या जिबेर घेवचे भाग म्हाका आनी तुका फावो केला. त्या खातीर हर एका मिसाचें बलिदान आतां आमकां लॉकडावन जालें, सगळे इगर्ज उक्ते जालात, वचा मिसाक आनी मिसाचें बलिदान ते जेजू घेताना सांगा, स्वामी हांव तुका अर्घा दिता, वाकणटा, दिनवासता. तुवेंच म्हणलें धैर्य घे, भियानाका म्हणलें. हाच म्हजी जिबेर
तूच येवन आसाय जेजू, म्हज्या काळजांत येवन आसाय जेजू. हांव तुका अर्घ दिता जेजू, हांव तुका वाकणटा, हांव तुका दिनवासता. म्हज्या मोगाचे न्हू वेळ मेळ्ळो मिसाच्या बलिदानाक भाग घेया. चुकाय नाकात. तर सुमीचे सखत अनुभव करा. सुमी आतां एक जावन रावा. तशेंच चापल आसता येवकरीच थंय बसा. येवकर सगळं दिसान दीस अनुभव करया म्हज्या मोगाचे न्हू. कित्याक फाटल्या कितल्या वर्सांनी म्हज्या जिवितान हांवें अनुभव करून घेतलो एक बरो कुमसार आनी पवित्र सक्रामेंतचें आराधन. येवकरिस्त आमचें जिवीत कंप्लिटली बदलता. येवकरिस्त आमकां घटाय दिता. येवकरिस्त आमकां बळ दिता. येवकरिस्तांत जेजू आमकां रूप मेळोवंक आशिल्लो आसा. हर एक दीस येवकरिस्तान तो जेजू आमच्या जिवितान येता. एक घडी बोर आमचे हात आमच्या काळजांत दवरया. मुगाळा जेजू तुजें उतार म्हणटा भिया नाका, आज धैर्य साणी नाका म्हणलाय तुवें. त्या उतराचेर पातयेवन आयचो दीस आमी आराम करता. जेजू तूं म्हज्या सांगात आसाय. हांव कामाक वता आसतना, हॉस्पिटलाक वता आसतना, आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणी आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाची तणीर आसा, आज कोणाक काम मेळना इंटरव्यूक वचूं आसा, आज खंयचें काम हाता घालता आसा तुमी, आज जावं पयणार वेचेर आसात, आज तो जेजू आमच्या सांगात आसा. तर जेजूक अनुभव करया. जेजू तुज्या बोबा घेवन अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला म्हज्या जेजू. जण एकल्यांक आशिर्वादांनी भर, बेसांवांनी भर. तुजी कृपा जण एकल्यांची जिवितां वाडोवन दी. तुज्या रक्तान आम्हा सर्वांक आमकां धुवन नितळ कर. आयचो दीस आमचो बेसांवाचो, आशिर्वादाचो, कृपेन भरलो कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष एक कळवणी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. फाल्यां सोमाराचो दीस जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू हांवें फाटल्या दिसांत एनावन्स करना सांगा. फाल्यां विशेष आमच्या ओपन ग्रावंडार सांजे 6:30 वरां म्हळ्यार 6:15 6:30 तावन 9:30 वरां पर्यंत मिसाचें बलिदान, अर्घ वाकणी, शर्माव आनी विशेष रितीन आराधन पेकोवणीचे मागणे आसतले. त्या खातीर तुमी तुमच्या इश्टाक, फ्रेंड्साक, एकामेकाक सांगा. आनी भास आसतली कोंकणीन ट्रान्सलेटींग इंग्लिशान. बॉम्बेच्या भाव भयण्यांक दोनी लँग्वेजीन आमी दवरला आनी जायते टेस्टमनी त्या सुवातेर आसतली. येया म्हज्या मोगाचे न्हू हे कुटाम जावन आमी सांगता त्या सडवंदरा जीव दातारा आराधन करया. ताची दैवीक सकत आमी जण एकले अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आसा, आयकवया ते जेजूक अर्घ दिवया. हांव प्रिमा देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारा खातीर काळजांत हांव अर्गान दिता आनी साक्स दिवंक आशेता. पयली साक्स जावन आसा म्हज्या बाबाची. ताका एलर्जी जाल्ली. ती एलर्जी गूण जावंक आयकनासली. आमी मागून आसल्या. आतां ताची एलर्जी गूण जाल्या. ताका धन्य देवाक अर्गान दिता. तशेंच दुसरी साक्स जावन आसा म्हजी. हांव काम सोदून आसलें. आतां म्हाका एक बरें काम मेळ्ळें. ताका धन्य देवाक अर्गान दिता. तशेंच तिसरी साक्स जावन आसा म्हज्या मम्मीची. मम्मीचो एक रिपोर्ट घेवंक आसलो. तो नेगेटीव येवनचे बरें केल्ल्या काळजांत हांव अर्गान दिता. आमचे वसत मागेल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तांच्या मुखल्या वावरांत तांकां यशस्वी लाभोव दी म्हूण मागता. थँक्यू जेजस. लव यू जेजस. प्रेज यू जेजस. Hi, I am Alvin Pais from Navi Mumbai. Had a problem of spondylitis and shoulder freezing. Now I am cured. Both Brother Prakash suggested me for Jeremiah 33 verses 6, Psalm 121. Thank you Jesus for curing me. Thank you Brother Prakash. हांव शेरल डिसोजा, मंगळूर टावन. म्हज्या दोगांय भुरग्यांक कठीण ताप सुरू जालो आनी हांवें ब्रदर प्रकाश लागीं पिटिशन धाडलें आनी ब्रदरान म्हाका देवाचें उतार रिपीट करूंक सांगलें आनी तांचे मागणे बसयलें आनी हांवें ब्रदरान सांगल्या प्रमाणे देवाचें उतार खळमीत नासतना हांवें तें रिपीट करूंक सुरू केलें आनी इल्लेशा वेळा उपरांत हांव पळयतना म्हज्या दोगांय भुरग्यांचो ताप निवलो आनी तीं बरीं जावंक सुरू जालीं. इतलें व्हडलें अजाप म्हज्या जिवनांत सर्वेस्पर देवान केल्ल्याक हांव अर्गां पाठयतां आनी ब्रदर प्रकाशाक ताणें बसयल्ल्या मागण्याक हांव आभारी जावन आसा आनी तांच्या मिसावांत हांव तांकां सर्व जैत मागतां. I'm giving my testimony from East Africa. Recently, in the month of December, we had lost the job and we connected Divine Team and we were given Bible verses to repeat. By the grace of God, we got the job. Thank you, God.